Welcome to Herald TV News Bulletin with me, Tasleem. Ganesh idols that were immersed after 1.5 days of festive celebrations have tragically washed ashore on Kolwa beach in a stark reminder of environmental concerns. Ganesh idols that were immersed after 1.5 days of festive celebration have tragically washed ashore on the Kolwa beach, which has reminded environmental concern. Traditional Ganesh idols are immersed in ponds and lakes to symbolize the cycle of creations and dissolution in the nature. However, idols made of plaster of Paris (POP) do not align with it. This ancient tradition and poses a significant environmental threat. POP idols, when submerged, leach harmful substances into water, adversely affecting the ecosystem by reducing oxygen levels and harming the fish and the aquatic life. Now you can see these are the idols that were immersed at the Kolwa beach yesterday, and today morning they all were washed ashore at this beach. Local authorities and environmentalists have sounded the alarm, urging the public to opt for clay idols that are eco-friendly. These clay idols do not adhere to a tradition but also play a vital role in reducing water pollution, ensuring that sanctity of the nature is preserved during the Ganesh festival. A story by Mohit for Herald TV. A tragic incident marred the Ganesh Visarjan ceremony in Mauritius as one individual drowned in the river. The distressing event unfolded during 1.5-day immersion ritual of Lord Ganpati. The deceased is identified as 57-year-old Tukaram Naik, resident of Kamribhat, Mauritius. A tragic incident marred the Ganesh Visarjan ceremony in Mauritius as one person drowned in the river. The distressing event unfolded during the 1.5-day immersion ritual of Lord Ganpati. Regrettably, at present, the victim's body remains undiscovered, intensifying the sorrow surrounding the incident. To aid the search and recovery mission, firefighters have been swiftly dispatched to the site, offering hope to the grieving family. The deceased was identified as 57-year-old Tukaram Naik, a resident of Kamribhat in Mauritius. Clinton D'Souza for Herald TV. "27 years after the Women's Reservation Bill was first introduced in Parliament, the Lok Sabha on September 20th passed a bill with near unanimity to amend the constitution and provide 1/3 reservation to women in the Lok Sabha and state assemblies. Today, in a special series of Street Voice, Team Herald spoke to several people across the state to know whether the women's reservation will come into effect immediately rather than to wait until 2030 after the next census happens. लोकसभेत काल एक निर्णय पास जालो की बायलांक रिजर्वेशन घेवचें म्हणून ही बरी गजाल आनी आनंदाची गजाल पण हेज्या पयलीं 33% बायलांक रिजर्वेशन दिवचें अशें म्हणून पास जाल्लें. आज पर्यंत तर खंयच्याच पार्टीचे लोक हे बायलांक 7 बायलांक 8 बायलांक तिकीट दिना. एक खंयची तरी चुकून एक दितात आनी झेत मारतात. खंयच्याच पार्टीन जे राष्ट्रीय पार्टी आसा एक्काय पार्टीन अशें करूंक ना. एक्काय पार्टीन आजपर्यंत रेजोल्युशन घेतले खरे 33%चे ना. आतां लोकसभेन परत ते पास केला पण ते केन्ना हांकां कितें आसा लोकसभेक आतां न्हू इलेक्शनाक बायलां सगळींच आळवली आहा म्हणून खंय तरी एक जुमला खंय तरी एक स्कॅम करपाक लागून सिलिंडर इतलो म्हारग
बायलांची रत्यार इतले जाता, बायलांक रेपी इतलो जाता, सगळे वटेन बायलांक नाका म्हागाय म्हणटा ती इतली वाडलेली आसा. तर बायलांक खूश करपाचें कितें? पयर सिलिंडर सुद्दां स्वस्त केलो पूण बायलां इतली खूश जाली ना. म्हणून आतां एक आयडिया केल्ली की रिजर्वेशन घेवया आनी एक नाटक करुया. असले हेंचे नाटक चल्लां. हे नाटकान बायलांक कितली तरी पास जातली ती पळोवपाचें आसा. खरें म्हणत जाल्यार हो घेतलो काल निर्णय ताबडतोब अशें जावंक जाय आसलें की हय आतां हे सभापती हेचे एमपीचें इलेक्शन पळया, लोकसभेचें आतां इलेक्शन आसा, त्या इलेक्शनाक आयच्यान लागू जातलें अशें म्हणून जावंक जाय आसलें. तो आतां घेवन उशापोरा न्हिदतालो. आतां ते जेंच्यांनी पास केला ते उशापोना घेवन न्हिदताले. उशापोन ते 33% कितल्या वर्सां पयलीं चालू जाल्लो पळय, 2004 घेतलेलो आनी आज पर्यंत तो जावंक ना. आनी हो आनी कितलो वर्सां काडटलो? बायलांच्या तिडकी खंय तरी थंडाय पडोंक जाय म्हणून हो निर्णय घेतला. एका काय बायलांच्या मोगान कोण्णे करूंक ना. पळया तुमी, बायल जर इलेक्शनाक रावता जायत पंचायतीन जावं हेतून सुद्दां घोवाचोच अधिकार आसता. थंय बायलांक आपल्याक जाय तशें वागोवंक मेळना. आमच्या सारके बायलांक जाल्यार अजिबात तिकीटूय दिवचे ना आनी काय करना. आमकां पडूनय वचोंक ना असल्यांचे. तुमकां खरें सांगता, जी बायलां खरीच आपूण कितें करूंक शकता असल्या बायलांक हे लोक तिकीटूय दिना. रेजोल्युशन घेवन उशापोना न्हिदतले आतां कितली तरी वर्सां. हेतून कांय एक रॉंग वचोंक ना. हो इलेक्शनाचो जुमला. आमचे रक्षा मिनिस्टर असलेले पळय तेंच्यांनी एका इंटरव्यूक अशें म्हटलेलें, इलेक्शन में जुमला होता है वैसा, वही जुमला है. हे फक्त इलेक्शनाचो लोकसभेचे आतां इलेक्शनाक लागून हे नाटक बायलांक थंड करपाचें. हे नाटक बायलांक थंड करपाचें. कित्याक बायलां सगळींच खंयच्याच बाबतीन ह्या सरकारा कडसून बायलांचो बेनिफीट ना, बायलांक हेल्प ना, बायलांक खंयच्याच वाटेन मार्ग ना. बरे भशेन येयल्ल्या दिसाक बायलांक त्रास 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 म्हणून हे नाटक चालू आसा. I'm Anthony D'Souza from Asalla, Ambeli. I have a question, Bormane, whether this women reservation bill should be implemented for 2024 or 2029-30 काय म्हण प्रश्न आसा. आता म्हाका एक सांगाय, जरी तरेन 2024 इंट्रोड्यूस कोण इम्प्लिमेंट कोना जाय तू, what was the purpose of introducing it now? Just 6 months on the head of the Lok Sabha elections. So either it is a bigger jumla or it should be implemented. If it is implemented, salute to the government. But if it is not, let me tell you, a well-planned strategy to introduce it at this time, and it was very clear, as I had said in my video, what was the idea of the Prime Minister not telling the agenda for this special session. Why was this women's reservation bill not brought it in the domain before even it was introduced? Otherwise, why it was not discussed in the parliament? So this shows that there was an ulterior motive behind all this. And secondly, I don't understand, if this bill was not to be implemented, it is like giving a redeeming coupon for a gift today and telling the people to redeem this after 6 years. So in that case, it would be so nice if the government also conduct these Lok Sabha elections in 2024 and open the ballot boxes after 6 years, and during that trans period, let the whole of India be under presidential rule. No? So let the election result be redeemed after 6 years, as meaning na. And the way this has gone on, this women reservation bill, it looks it is not going to be practical to hold this, to implement this reservation bill for 2024. Because there has to be census, there has to be delimitation, then you have to also identify the seats where OBC, ST and SC community can be reserved. So under all this, it's a Herculean task. This cannot be done, I think, so practically in these 6 months. If it could be done, well and good. But it is just, looks like impossible. So in one underlying statements, this is one of the biggest jumlas on the women and the ladies and the girls of India. If the government thought that they could cash in on this through the women's votes, then I'm sorry, this is going to backfire. Hello friends. Women reservation bill आज हो एक विषय आसा चर्चेचो. म्हाका सांगूनशें दिसता तुमकां सगळ्यांक, हे बिल इंट्रोड्यूस जाल्लें
पार्लमेंटान 27 वर्सां पयलीं मीन्स बिफोर 27 इयर्स आनी 27 इयर्सां उपरांत ते आयज इम्प्लिमेंटान आयले. बरी गजाल. म्हाजो एक म्हणजे म्हाका कितें दिसता तें हांव उलयतां. हे जे बिल आसा पळय बायलां खातीर जे राखीव केले खऱ्यांनी बरी गजाल आसा, पण तेतून काही अजून चेंजीस करपाची गरज आसा. बाबा एका पर्टिक्युलर समाजाक रिजर्वेशन अशें करनासतना हे बिल जे आसा हे जनरल बायलां खातीर करचे, जेतून जाती हाडचे ना, जेतून धर्म हाडचे ना. म्हणजे बायलांकूच जर तुम्ही फुडें हाडूंक सोदतात तर ह्या पद्दतीन हाडचे ना, धर्म आनी जाती घालून थंय परत कितें तरी उजो किंवा कॉम्युनियल खंय तरी हें करपाचो प्रयत्न करचो. In the picturesque village of Chandor, the Sheldekar family has upheld an extraordinary tradition for an impressive 250 years. Their enduring practice revolves around the annual celebration of Lord Ganesh's arrival and the subsequent immersion ceremony. Year after year, generation after generation, the Sheldekar clan has unwaveringly preserved these beloved rituals, passing them down as cherished legacies. Vishnu Sheldekar also revealed an intriguing information behind their unique home. He stated that parts of the structure of the house are built entirely of jaggery and mud without any cement. Watch. हांव विष्णू शेळडेकर, डॉक्टर विष्णू शेळडेकर, शेळडेकर कुटुंबातलो एकटो वांगडी. शेळडेकर कुटुंब एक्चुअली शेणवी शेळडेकर आमी, म्हणल्यार ताका जाली आतां जवळ जवळ 250 वर्सां हे घराक. हे घर जें दिश्टी पडटा तुका, ताका म्हाकाच जालें आतां 67 वर्सां. ताजे पयलीं कितलीं वर्सां ती पळय, 250 वर्सांचें हें घर, हें वास्तव्य. ताजे म्हजे आजे पणजे सगळे शेणवी शेळडेकर. हें जें तुका घर दिसता तेच दाखय रे घर. तातूंत हे जे खांबे जे आसात ते खांबे एका खंय झाडाचेच केल्ले. झाडाचें नांव वाघीण अशें कितें तरी. सो एकाच झाडाचे इतले कॉलम शे, तेन्ना कॉलम बी ना. आनी हें घर जें दिसता तें सगळें मातयेचें. हातूंत सिमेंट ना, हातूंत रेंव ना, हातूंत फक्त माती आनीक गोड अशें करून सामकें घट्ट करून इतलें स्ट्रॉंग आसा. बाकीच्यो बिल्डिंगी तरी कॉलॅप्स जाता, पूण हें घर आतां 250 वर्सां अशेंच सारकें उरिल्लें आसा. आतां आमचें कंबायंड घर, जॉयंट फॅमिली, सादी जॉयंट न्ही, मेजर जॉयंट फॅमिली. आतां तुका तें पळोवपाकूच मेळचें ना. आतां सगळी न्युक्लियर फॅमिली जाल्ली आसा. आनी आमी हांगा पयलीं रावतालीं, पूण 1964 म्हजो जेन्ना आजो आशिल्लो तेन्ना सगळीं एक कडेन हांगा घरान रावतालीं. तो तेन्ना एक्सपायर्ड जालो. ताका लागून आमकां हें घर सोडचें पडलें. कितें तरी तें शांती कितें आसता. आनी लोकांनी तें निमित्ती घेतलें, कित्याक लोकांक हांगाच्यान वचपाक आशिल्लीं शहरां वचपाक, आनी लोकांक जाय तितली सोय नाशिल्ली. ताका लागून तो चान्स घेवन लोकांनी हांगाच्यान गेलीं. आनी दॅट वॉज इन 1964. एक घराणें गेलें. आनी हे घरांत पयलीं सगळे सण जाताले. गणपतीचो चड सामको इम्पॉर्टंट. आमचो सदांच देड दीस गणपती, सदांच देड दीस गणपती. आनी सगळे लोक मेळून, म्हाका सांगता ते कोतान 150-200 लोक इतलो आसतालो सेलेब्रेट करपाक. लोक गोंयचे भायल्यान येताले, जे जे पळय आपले खंय कामाक आसताले ते, सर्विसेक आसताले ते. आनी हांगा येवन आमी ते बरे आनंदान मनयताले. मागीर आतां कितें करतात, आतां इतल्या वर्सांनी सुद्दां अजून तो आमी मनयतात. तो बी देड दिसाचो. ताजे पयलीं सगळें घर हें निवळ करतात आमचे कामगार लोकांक लावन. आनी हें जें पळय मकर दिसता हें आमच्या जाणटेल्यांनी केल्लें. तुमकां पयलेंच कळटलें कितलें सुंदर आसा पळय. ताका आमी ह्यो फुली लावन वर्सान वर्स तें डेकोरेट करतात स्वता हातांनी. सामकें. आनी ही माटोळी, आमची माटोळीची एक्सपर्ट म्हणल्यार नॅचरल फळां लायतात आमी. आनी झाडांची तरेतरेची कितें लायतात. आनीक हें जें कापड म्हणून एक आसा तें एक आमची चलयो आसात त्यो करतात. हें सुंदर सुनो सुनो. Kerala Blasters FC will host Bengaluru FC in the opening fixture of the Indian Super League 2023-24 at the Jawaharlal Nehru Stadium in Kochi tonight to kick off their pursuit of clinching the illustrious ISL title in the 10th edition of the top-tier league on a promising note. Kerala Blasters will host Bengaluru FC in the opening match of the Indian Super League 10th season, that is 2023-24, at the Jawaharlal Nehru Stadium in Kochi tonight. Bengaluru FC released some high-profile first-team stars Udanta Singh, Sandesh Jingle and Roy Krishna this season, and the coach, Simon Grayson, will hope that several fresh faces will seamly into the setup for them to have a strong start in the league.
Meanwhile, Kerala lost their star midfielder Sal Abdul to Mohun Bagan Supergiant in the summer, but they have strengthened their defence through the arrivals of Indian internationals like Pritam Kotal, Prabir Das, amongst others. The Manjapadas will be backing on them to live up to the hopes of the supporters in the opening game. Clinton Souza for Herald TV. While bidding farewell to Lord Ganesh can be a poignant moment, as witnessed in the tears streaming down the cheeks of young Tasmai Gaurav, with a heavy heart he bid adieu to the beloved deity during the Ganesh visarjan ceremony in Perne. The bridge connecting Ward 1 and 7 in Tue is facing a dire situation requiring urgent attention. This bridge was constructed almost 3 decades ago and is currently showing signs of wear and tear, including potholes and cracks. These structural issues pose a significant danger to commuters and increase the risk of accidents. The problem initially surfaced 4 years ago when cracks began to appear on the bridge. Local residents approached the authorities at that time, but unfortunately no action was taken. Frustrated by the lack of response from authorities, the locals have now covered the potholes with mud. The residents have requested the PWD, the MLA and the Panchayat to address this issue urgently. आज आम्ही असा तुये गावातल्या झोळरे आणि वेताळ वाड्याचेर ज्या दोनूय वाड्यांक जो कनेक्टेड ज्यांचे कनेक्शन जुळयता असो पूल वो मिनी पूल असा खूप वर्सां पयलीं तुये गावातल्या सरपंचान माजी सरपंचान इनिशिएटीव घेवन तो बांदलेलो. ह्या पुला वयरसून तसो येरादारीचो मुख्य सोर्स आसा, कित्याक तर IDCन वचपाक सुद्दां हयसून 4 व्हिलर्स 2 व्हिलर्स वयतात, तेच्या उपरांत स्कूल बसीस वयतात. सो मिन्स ऑफ कम्युनिकेशन ट्रान्सपोर्टेशनाचो एक बरो सोर्स आसा. ब्रीज आसा, धाकटोसो ब्रीज आसा, व्हडलो ब्रीज ना, पूण खूब वर्सांनी ह्या ब्रिजाचेर लक्ष दिवंक ना. PWD डिपार्टमेंट जे आसा रोड्स खातें, ताका स्पेशली रोड्स खात्याक हांव अपील करता ह्या माध्यमांतसून येयन बी हितून लक्ष घालपाचें की इमिजिएटली ह्या पुलाची रिपेर्स करप खूब गरजेचें आसा, कित्याक प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर म्हणटात. एकदां जर पूल मोडात न्हू जाल्यार तो खूब टायम लागतलो ताका सारको करपाक. सद्या तो टेम्पररी जर ताका रोड वाडोवन ताका जर इमिजिएटली सारको करीत जाल्यार ते खंय तरी दुर्घटनाय टाळू शकता, नाल्यार दुर्घटनाय जावपाची शक्यता आसा. बरोबर चवथीच्या तोंडार हांगर एक अशी गजाल जाल्या की हांगर पळोवंक शकता तुमी सगळे एक व्हडलो खड्डो पडलेलो आसा आनी एकदम पूल सुद्दां हो सारको कमकुवत जाल्लो आसा. कमीत कमी म्हाका दिसता स्थानीक आमचे सांगताले की 35 वर्सां जालीं म्हणून. आनी हेचेर कोणूच हें करिना. ऑलरेडी त्यांनी सांगलेलें म्हाका की तेंच्यांनी कंप्लेंट सुद्दां ऑलरेडी केली की असो पूल हो कमकुवत जाल्लो आसा बीन म्हणून. आतां इमर्जन्सी कितें आतां हांगर असो एक खड्डो पडल्या कारणान मागीर इमर्जन्सी आमी एक लोबर ट्रीप हाडून घातली, कित्याक तरी कोणूय रातचे येता हांगल्यान व्हडल्यो गाडयो बीन घेवन. सो तांकां सांगपाक हांगर कोण ना, तांकां कळचेंय नासलें तें इतलो तो डीप आसा, तुमी पयला आसतलो. आनी एके सायडीन दुसरे सायडीनूय तसोच गेला, ऑपोजीट सायडीन ते सायडीन सुद्दां सेम गजाल जाल्ली आसा ती. हांव सगळ्यांक आमदारा कडेन एक मागता, रोड्सा कडेन मागता की तेंच्यांनी एक बेगींतले बेगीन हें करून घेवपाचें. आनी सगळ्यान व्हडली गजाल हे सायडींतल्यान जे लोक येता गणपती विसर्जन करपाक म्हटल्यार खंयच्यान ते खंयच्या रोडाच्यान? सेम वॉर्ड 7 नंबर वॉर्डांतल्यान जळुऱ्या वाड्यांतल्यान ते हांगर विसर्जन करता. सो तांकां आतां वाड ना. सो तेतून बेगींतले बेगीन तेंच्यांनी एक 2 दिसान एक टेम्पररी तरी एक फास्ट एक हें करून ते लक्ष घालून ते करचें म्हणून. फाटल्या एक 4-5 वर्सां पासून हो एक बाजून खचपाक लागलेलो आणि तेन्ना आमी स्थानीक आमच्या पंचायतीच्या कानार ही गोष्ट घातलेली, पूण तेणें पळोवया म्हणून सांगलें येते आणि तेचेर काय व्हडली कारवाई जावंक ना आणि किंवा काय तेचेर हें जावंक ना. आणि आयज परिस्थिती अशी येयल्या की एके सायडीन हो पुलाक खड्डो पडलेलो आसा, पूर्ण खचलेलो आहा पूल, आणि ते सायडीनय दोनूय सायडीन खड्डे पडून तो पूल खचलेलो आसा. आणि आता भीती अशी जाल्या की हांगर आमी गणेश विसर्जनय आमचें करता आणि हांगर भरपूर गर्दी जाता ह्या पुलाचेर तेन्ना.
आनी आमकां भंय आसा की 5व्या दिसा जर हांगर गर्दी जाली जाल्यार कितें अनुचित घटना जर घडली जाल्यार हेका जबाबदार कोण हेचोय जरा सगळ्यांनी विचार करपाचो. तसोच हे तातडीन हे काम थोडेशे हांगर लोबरां उडोवन किंवा हे करून हे आमचे पंच एक अनिल हरमलकर हेणी बरे तरेन हे काम केल्लें आसा. आता तेंच्यांनी सांगला ते प्रमाणे तेंच्यांनी सगळो टॉपिक कवर केला. स्पेशली ते भुरग्यांची बस आहा पळय ते एक मेन हें आहलें भुरग्यांची बसी हांगा वयतात. सो आमी ते दुर्घटना जावपाचें रावपाचें न्हू तेजे पयलेच कितें तरी प्रिवेंशन घेवंक जाय. आनी दुसरें म्हटल्यार हांगा तर रिटेनिंग वॉल जाय दोनूय सायडीन जाल्यार आनीक बरें जातलें कित्याक हे डीप एरिया ही आतां उदकान पडोंक शकता कोण. आनी थर्ड म्हणजे ते पुलाची टेस्ट जावंक जाय तो अजून पासून बरो आहा तेका खूब वर्सां जालें ते थोडे पळयता जाल्यार ते चडशे क्रॅकूय व्हडले व्हडले पडलेले आसा. सो तेका टेस्ट जावंक जाय कित्याक केन्नाय मॉडर्न पडलो जाल्यार मागीर वाडोवन फायदो ना. इतलेंच आसा फक्त बाकीचे सगळे तेंच्यांनी कवर केला सगळे टॉपीक. म्हणजे रिटेनिंग वॉलाचें मातशें पळोवंक जाय आनी सायडीन हे फातर घालून तेंच्यांनी टेम्पररी तरी बेश्टे तेंच्यांनी हे हायट दिल्लेली आहा आनी सपोर्टींग केल्लो आहा सायडीनचो. सो तेका ना म्हटल्यार तो 15-20 वर्सां जायत येयले सायडीचें काम केल्लें तेचें. सो तेचेर आतां तेंच्यांनी हे सायडीच्यान कितें आहा पोंच्यान कुल्ल्यो जावं आनी कितें वचोन तेंच्यांनी माती काडून ते डीप जाल्ले आहा भितर मदेकात आनी ते होल पडलेलो आहा. तेका लागून तेचेर मातशें लक्ष घालूंक जाय तेंच्यांनी. हांगाल्यान सांगता थंय हांगाल्या स्कूल बसी आमचे ट्रक किंवा हांगा ट्रक टेम्पो हे आमचो हे पयशे जाल्यार ब्रीज पयशे जाल्यार गाडी हांगाल्यान गेल्या उपरांत कोण उबो राव सायडीन जाल्यार सारको वायब्रेट जाता हलता ब्रीज. तेन्ना मोठो सांगूंक येना. अशें भंय दिसता की एक एकदां आतां म्हटलो की गाडी गेल्या उपरांत अशें एक एकदां दिसता पळोवंक गेल्यार. तेचेर मातसो लक्ष घालपाक जाय हेंच्यांनी डिपार्टमेंटान आनी बेगिनल्या बेगीन मातसो करून दिवपाक जाय. The golden glory of Goan football, which was missing for last years, will return, says Goa Football Association President Caetano Fernandes on Thursday. He also said that GFA is working hard towards developing and promoting the youth into the sport of football. On Thursday, the doors of new office of GFA was opened in South Goa. क्लब आमचो व्हडलो एसेट. क्लब आसा म्हणून आमी आसा आनी तुमकां लागून कितें बेस्ट आसा जे फायनान्शियल सपोर्ट आसा म्हणला ते वी आर ऑलरेडी इन प्रोसेस. आमचे नेक्स्ट मंथ 1 वर्स जावपाचें आसा. वॉट वी प्रॉमीस ऑलमोस्ट 80% आमी फुलफील केल्ले आसा. इन कमींग डेज सम क्लब कोणाचे सगळे डॉक्युमेंटेशन सारकें आसा तांकां आमी कितें समथींग वी वील गिव बिफोर आवर 1 year कंप्लीट. यूथ जशें आमचे सरपंचांनी सांगला youth development that is our motive. आयज आमचे लास्ट 8-10 वर्सान youth developmentak आमी फोकस दिवंक ना म्हणून आमी मातशे खाला गेल्ले आसा. बट बेटर देन लेट म्हणटा तशें आमी आतां वयर काडपाक फूल तेको घेतलेलो आसा आनी यू वील सी इन कमींग इयर्स दॅट गोवन गोल्डन ग्लोरी वील कम बॅक टू गोवन एंड GFA. आनी हांव सगळ्यांक वन्स अगेन थँक्यू म्हणटा तुमी येयले तुमचो टायम काडून आनी असोच आमकां तुमी सपोर्ट करचो फुटबॉल फुडें व्हरपाक. दुलेर ग्रावंड आर्टिफिशियल टार्फ घालपाचें आनी यूथ खरें म्हणल्यार आमी फाटीं आसा. म्हणल्यार म्हाका दिसता आतां आमचे जेफेन जायते जाण फुडें सरल्यात यूथ मुखार काडपाक. जावं मारियन डायस जावं सावियो मिंदिरा आनी दुसरेय आतां बरें मोन दाखयता हें फुडें व्हरपाक. देखून म्हाका दिसता फुडें आमची जेफे पयरू इतली हातूंत दुबाव ना. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. With your permission, it is like the forthcoming Santosh Trophy. So your future plans for the youth development and helping the clubs. It's a very good initiative. More or less, how many clubs will benefited? सी आमी कितें केल्लें आसा एज पर कॉन्स्टिट्यूशन GFAचे आनी सोसायटी कोणाचें जे रेजिस्ट्रेशन आसा सोसायटीन केल्लें कित्याक आमी RTI अंडर येता. आमी कोणाक इवन हेल्प करपाक तुजें सोसायटीचें रेजिस्ट्रेशन आसचें ना जाल्यार आमी तुमकां दिवपाक मेळचें ना. सो कोणें आतां रेजिस्टर केल्लें आसा सी आमचो जो फुटबॉल 63 years ओल्ड चलत आसा सो ते इम्प्लिमेंट करूंक ना टायम एक्चुली ते टायम टू टायम इम्प्लिमेंट करपाक जाय आसलें. सो तेका लागून बट आतां क्लबांनी आमकां पॉझिटीव एनर्जी दाखयल्ली आसा. तेय वयता सोसायटीन कोणाचें ना थिंगा रेजिस्टर्ड करपाक. सो तांकां आमी फायनान्शियल सपोर्ट आतां सद्याक दिवपाक डिसायड केल्लो आसा. एक्झिक्युटीव कमिटीन ऑलरेडी डिसिजन घेतलें आसा आनी कमींग डेज वी वील डिस्पोज दॅट फंड. बारीक जावं बट आमचें इंटेन्शन आसा टू सपोर्ट आमच्या क्लबाक.
Yeah, as a team, like, are you all going to propose some of the executive members to the like AIF and other clubs for any other posts, the top level? से आता ऑलरेडी ते आमच्या हातीन ना आमी सांगता तांकां तुमी घाला म्हणून आमचे जितले मेंबरांक आसा तशे बट तेतून आमचे रिप्रेझेंटेशन ना ओके गोवा फुटबॉलाचे ऑल इंडिया फुटबॉलान आयज पर्यंत रिप्रेझेंटेशन ना आमी 3 कमिटीन आसा बट एज अ गोवाचो जो एक्झिक्युटीव मेंबर आसपाक जाय तो ना थिंगा सो पयले कमिटीन कितें केल्लें आसा तें आमकां उलोवपाचें ना सो वी आर ट्रायींग टू कितें आसता आतां फुटबॉलान कितें दिल्ली डिसिजन जाता ती आमकां कळना जेन्ना आमचो मेंबर आसता ते कमिटीन वी नो डायरेक्टली एंड वी कॅन इंटरॅक्ट विथ देम सो आमी तांकां लेटरां बरयल्लीं आसा जे पयले कमिटीन आपणाचे कोणाक घालून हें केल्लें आसा आपणाचे मिन्स जे फुटबॉल GFAन मेंबरूच ना तेका घालून सो आमकां कांयच कळोंक ना ते आमी AGMाकूय आमचे कल्याण प्रेसिडेंटाकूय आमी रिक्वेस्ट केल्लो आसा सो तूं गोवाचे मोर रिप्रेझेंटेशन दी म्हणून आनी इन कमिंग डेज यू वील फायंड इट सो संतोष ट्रॉफी सांगिल्लें ते संतोष ट्रॉफी सी आमच्या आतां टिमीन मारियन डायस आसा टेक्निकल कमिटीचो सावियो मादेरा आसा सो डेरिकाक आमी कोच म्हणून अपॉयंट केल्लो आसा सी पयलीं कितें जातालें टायम मेळनासलो इवन आतांय टायम ना सो वी हॅव गिवन देम फूल फ्लॅज चार्जीस तुमी डिसायड करा सी कितें जाता प्रेसिडेंट या कमिटी मेंबर कोणूच इनवॉल्व ना प्लेयर सिलेक्शनाक सो फूल फ्लॅज सावियो मादेरा मारियन डायस एन एंटायर टेक्निकल कमिटी हेडिंग करता सो आमकां आमची प्लेयरांची मातशें डावनफॉल चालू आसा तेंच्यांनी बरो इनिशिएटीव घेतले प्लेयरान आमकां गोंयकारांक संतोष ट्रॉफीक परतून जाय म्हणून SCC Lotli defeated BDO Fatodda by a score of 9-8 via a tiebreaker, securing their spot in the quarterfinals in the 40th Sao Jose Arial Panchayat Cup. The match was organized by Sao Jose de Arial SC at Padribhat Sao Jose de Arial ground on Wednesday. Ignatius De Silva of SCC Lotli was declared the man of the match. Ignatius De Silva of SCC Lotli opened the scoreline in the 14th minute with a goal. However, DBO Fatodda equalized when Handsome Furtado scored in the 20th minute. When it came to the tiebreaker, SCC Lotli proved to be better shooters, ultimately winning the match at 9-8. Handsome Furtado scored for Don Bosco Fatodda during the tiebreaker. Inacio Maruna for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.